तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुजी हांव अर्गां दिता तुजी हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना Alleluia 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 Jesus Alleluia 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 तुका जेजो प्रभ, तुका जेजो महिमा, तुका जेजो नामान, तुका जेजो प्रणाम, तुका जेजो जय जय, तुका जेजो हालेलुया हालेलुया हालेलुया
तुका जेजो जय जय तुका जेजो दुर्गा तुका जेजो प्रभ तुका जेजो महिमा तुका जेजो नामान तुका जेजो प्रणाम तुका जेजो आराधन तुका जेजो आराधन तुका हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे दिश्ट आमी हांगासर हजर आसच्या ह्या वोंड्याचेर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी खंचोवया. सोम्याचें हजरपण आमी बगया. आमचो आत्मो सोम्या खातीर आशेता आनी तान येता. कित्याक आमच्या काळजांत देवान आपलो मोग आमचे थंय ओतला. त्या मोगा खातीर आमचो आत्मो आशेता आनी तान येता. सोम्या खातीर, सोम्यांच्या मोगा खातीर, आमच्या सडवणे खातीर, आमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर आनी त्याच आशेन त्याच त्रेगान आमी सर्व हांगासर आयल्यावो. जशे मरी मगदलेन सोम्यांक सोदून सोम्यांची सोदना करून ती गेली. ती सोम्यांक आशेतली अत्रेकतली, सोम्यांक पळोवंक आशेतली. तीच आशा आनी अत्रेक ह्या घडये आमची जावो. जेन्ना मरी मगदलेन जेजूक सोदून गेली तवळ ती खंतीन बुडोल्ली. दोळ्यांनी दुकां आसल्लीं, रडोन ती आसली. कित्याक सोम्याचें गैरपण तिका भोगलें. सोम्याची कूड निकेपिल्ली ती कूड थंयसर नातल्ली पळोवन ती कावचिली, ती भियेली. सोम्या विणें आमचें जिवीत खंतीचें दुखीचें जावंक पावतलें. ते देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमचो आत्मो सोम्या खातीर आशेता आनी लालयता. ते देखून आमी सदांच सोम्यांची सदना करूंक जाय. सोम्याचें हजरपण आमी सदांच भोगोवंक जाय. सोमी सदांच आमचे थंय आसा म्हणली खात्री आमकां आसूंक जाय. जशें आमी त्याच भावार्थान बरवशान सोम्याचें हजरपण भोगोवंक हांगासर आमी आयल्यावो. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या घडये जशें जेजून त्या जिवंत क्रिस्तान मरयेक नांवान आपयलें, मरये म्हूण तिका नांवान आपयलें, तशेंच ह्या घडये जेजू आम्हा हर एकल्यांक आमच्या नांवान तो आपयता. ताच्या हजरपणान, ताच्या मोगान तो आमकां भरता. हांव तुमचे संगी सदांच आसा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ताच्या हजरपणाचो अनुभव आमकां जावो. सोमी म्हजे संगता आसा, देव म्हजे संगी आसा म्हणली खरी पात्यणी ह्या घडये आमची जावो. आनी ह्या घडये आमी सोम्यांक जशे मरयेन मरी मगदलेनान सोम्यांक उलो मारलें रब्बोनी मेस्त्री, तशें आमी सोम्यांची वळख धरून सोम्यांक आमी उलो मारया. सोम्या थंय आमी थीर भावार्थ आमचो खंचोवया. तुमची जाप जावं जेजो हांव थीर सत म्हणटा. जेजू हांव थीर सत म्हणटा. जेजो हांव थीर
सत म्हणता जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू हांव थीर सत म्हणता जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं ह्या सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जिवंत देवाचो पूत जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं देवाचो शब्द मनीस जालोय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तुवें मरयेच्या गर्भांत जल्म घेतलोय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं आमचे खातीर खुर्सार मेलोय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तुवें तुजें रगत वारयलें जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तुज्या रक्तान तुवें आमकां नितळ केलें जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जिवंत उठलोय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं मरण जिखलाय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं क्रिस्त आमचो सडवणदार जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं रब्बोनी आमचो मेस्त्री जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं पाप खत नातले देवाची शेळी जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तुवें आमची पातकां पुसून काडलाय जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय आरंभ आनी अंत्य जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय आल्फा आनी ओमेगा जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय जामेनी आमच्या पुनर्जिवंतपणाचे जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय पवित्र सभेचे मस्तक जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय सर्गीन तावन देवून आयलोलो उंडो जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय जिवीत दिवचो उंडो जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय जिविताचें उतर जेजू हांव तीर सत म्हणटा जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो मुकुट जेजू हांव तीर सत जेजू तूं जावन आसाय सस्नीक जिवीत जेजू हांव तीर सत जेजू तूं जावन आसाय सस्नीक जिविताची झर जेजू हांव तीर सत जेजू तूं जावन आसाय जणवायेचें भंडार जेजू हांव तीर सत जेजू तूं जावन आसाय आमचो श्रेष्ठ याजक जेजू हांव तीर सत जेजू तूं जावन आसाय देवाची कृपा जेजू हांव तीर जेजू तुमचो आमचो गवळी जेजू हांव तीर जेजू तुमचो आमचो सुमी जेजू हांव तीर जेजू तुमचो आमचो बरवसो जेजू हांव तीर जेजू तुमचो आमचो उजवाड जेजू हांव तीर सत जेजू तुमचो आमचो राखणो जेजू हांव तीर जेजू तुमचो आमचो वैज जेजू हांव तीर सत जेजू तूं सर्व दयाळ जेजू हांव तीर सत जेजू तूं सर्व मोवाळ जेजू हांव तीर जेजू तूं सर्व मोगाळ जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमकां बक्षिताय जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमकां गुण करताय जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमकां सुटका दिताय जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमकां राखताय जेजू हांव तीर जेजू तूं आमकां वाट दाखयताय जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमची सडवण करताय जेजू हांव तीर सत जेजू तूं आमची सडवण करताय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड पगळप जावं जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदा जेजूच आमचो सुमी आतां आनी सदां सर्वदा जेजूच आमचो सुमी आतां आनी सदां सर्वदा God is good all the time. God is good. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मगच्या भवनो आणि बहिणीनो जेजू थंय आमी थेर सत म्हणटावो ताची वळख आमी धरया ताचें हाजीरपण आमी बगया आमचो भावार्थ आमी ताचे थंय खंचोवया आनी ह्या गिता द्वारे आमी ताका आमचो भावार्थ आमी प्रगटया जेजू मोगाळा तुझे हांव पातयता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजे आयल्या
जेजू मोगळा तूं म्हजो इश्ट मोगासो म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगळा तुमचो देव तुमचो म्हजो स्वामी तुमचो म्हजो रचना तुमचो म्हजो सडवणदार तुमचो म्हज्या गरजांक पावताय तूं म्हाका कोण करताय तूं म्हाका बरी भलायकी दिता तूं म्हाका सांबाळताय तूं म्हाका राखताय तुवें म्हाका सर्व रितीन बरें केलां हालेलुया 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 हालेलुया. मुखेच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या येवकरिस्तांत देवाचो मोग प्रत्यक्ष जाला. देवाची कृपा ह्या घडये आमचे थंय वळता ताची काकूळट आमकां लाभता. ताचो मोग आमी ह्या घडये अनुभव करया. ताणें वचची ती कृपा आमी आमची करून घेवया आनी ताची काकूळट आमी मागया. तर ह्या घडये ह्या सक्रामेंतांत हजर आसचो जेजू आमकां आपोवणें दिवन तो बसयता. तुमची चाल समकण सारकी करा. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमची चाल समकण सारकी करा. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. मुखेच्या भावांनो आनी भयणीनो आमचो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्लो आमकां सर्वांक सडोवच्याक. ह्या घडये तो ह्या पवित्र येवकरिस्तांत खरोच हजर आसा. आमची सर्वांची सडवण तो आशेता. पातकी जिणी आमी सांडोवन बरें जिवीत आमी जियोवन कुरपेन आमी रावोवन ताणें जोड दिल्ली ती सडवण आमी हर एकल्यानी आमी आमची करीजे म्हणून ताची खतखती आशा ही जावन आसा देवाची आशा. आनी देवाची आशा संपूर्ण करूंक ताणें आपलें जिवीतच खुर्सार भेटोवन दिलें. ताचें पवित्र रगत ताणें वरयलें आनी आम्हा सर्वांक ताची काकूळट ताणें आमचेर दाखयली. आनी ताच्या दयेन ताच्या काकूळटीन आमी सडवण जोडोवंक पावल्याव. तर मोगच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या घडये आमच्या चिन्यांचेर आमी एक नदर घालया. कसलें जिवीत आमी जियोवन आसावो, कसल्या पातकांत आमी पडल्यावो, खंयच्यो वडण्यो आमकां दोसतात,
कोणाक आमी लुकसाण केला, कोणाक आमी अन्याय केला, अनितीन चलयला, फटयला, लुटला, फट सांगला, कोणा थंय आमी रागार आसावू, कोणा थंय आमकां दुस्मानकाय आसा, हगे आसा, मोसोर आसा, वायट चिंतला, बोगसूंक आमी फाटीं सरल्यावू, विविध रितीच्या बंदपासांत आमी आसावू, जायत्या वायट सवयाक आमी गुलाम जाल्यावू, वायट संगत आमी सोडला, ह्या सर्वांचो आमी उगडास करया. आमचेर जिणयेंचेर आमी नदर घालया, आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करन, आमचे पातक आमी वळखून घेवया, देवाची काकूळत आमी मागया. देव आमकां बोगसूंक सदांच तयार. मिका प्रवादी देवा लागीं उलोवन अशें म्हणटा, तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी तांची पातकां तूं बोगशिताय. तूं सदां काळ राग धरिनाय, बगार काकोळत दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर. आमचे गुन्यांव पांयदळां मस्ती, सगळीं आमची पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय. जशें आदीं आमच्या पुर्वजांक इस्रायलांक सपत दिल्लोय, ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी अब्राहमाक तुजी काकुळत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मगच्या भवनो आनी बहिणीनो, ह्याच बरवशान बरोवन किर्तनकार ताच्या किर्तनांत अशें मागता, तुजी काकुळत आमकां दाखय सर्वेश्वरा. तर त्याच दयाळ आनी काकुळतवंत देवा थंय आमी मागया. सोमया तुजी काकुळत आमकां दाखय, आमचेर दया दाखय सोमया. जशें गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडोवन हाडलें, तशें आमकांय आमच्या सर्व बांदपासांतलें सोडय. जायते जण आमी विविध रितीच्या बांदपासांत आसावो, निराशपणांत आमी बुडल्यावो. एन्झायटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस आमचे दिसान दीस चडोवन आसा आनी अशें विविध रितीन आमचे तावन संतोष, उल्हास मायाक जाला. निराशायेचें जिवीत आमी जियेवन आसावो. ह्या सर्व बांदपासांतलें तूं आमकां सुटका लाभय. तुज्या काकुळतीचेर आमी पातयेतावो, तुजेर आमी भरवोसो दवरतावो. जशें तुज्या परजेक गुन्यांव तुवें बक्षिलें, तिच्या सकड पातकाची खतां तुवें पुसून काडलीं, तशें आमचो गुन्यांव बक्षी सोमया. आमची पातकां तूं पुसून काड. देवा आमच्या तारोका, नव्यान आमकां एकठांय कर. तुजे संगी आमकां एक कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें दया कर न विसर. तुजो राग पयस कर सोमया. आमकां तूं नवें जिवीत दे. आमकां तुज्या परजेक संतोष दे. काकुळत दाखय सोमया. सडवण आमकां लाभय. मंदामेन तुझे ते मोडून तुका मी सांडले.
पापादाले तुका दुखले मंदामे तुझे ते मोडून तुका मी सांडले काकुल करावची आबा बाबा काकुल करावची काकुल करावची आबा बाबा काकुल करावची बिरमतीची दिस्ट आमचेर घालय तुजी खबर तुमकां लाभय Let your merciful love be upon us, Lord. Be gracious to us. Heal our soul. Heal our mind. Heal our body. काकुल करावची सोम्या जेजू काकुल करावची काकुल करावची सोम्या जेजू काकुल करावची पापादले तुका कुर्सायले दैविक मोगात तुका सांडून जीवित विबाडले पापादले तुका कुर्सायले दैविक मोगात तुका सांडून जीवित विबाडले काकुल करावची सोम्या जेजू काकुल करावची काकुल करावची सोम्या जेजू काकुल करावची काकुल कर जेजू बक्षी आमची सर्व ताका तुज्या क्रिस्ताच्या मरणान मरोन तुवें आमकां सर्वांक बक्षिलाय उद्गार गांविता तुजो आमी मोग करचें करे जशें तूं आमचो मोग करताय तशें आमी तुजो मोग करचें करे तुजी आमी सदांच सपना करूंक सर्गेचें राज आमी सोदूंक तुजी मोगाळ भुरगीं आमी जावंक तुजी काकूट आमचेर दाखय सुम्या करावची पवित्रत्म्या काकुल करावची काकुल करावची पवित्रत्म्या काकुल करावची तुका नेगाले तुका दुखयले दैविक देण्या दातारात तुका आमी पयस केले तुका नेगाले तुका दुखयले दैविक देण्या दातारात तुका आमी पयस केले काकुल करावची पवित्रत्म्या काकुल करावची काकुल करावची पवित्रत्म्या काकुल करावची आलेलुया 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 आलेलुया
you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord, for your mercy, for your kindness, for your generosity. Lord, we thank you, Lord God, तुझे प्यार, तुझे महिमा, तुझ्या दयाळे, तुझ्या मवाळे, तुझ्या काकुळ, तुझ्या मगा, आम्ही तू करगा, निरसम्यारगा, तू करगा, तू करगा, तुझं जेजू उगळा, तुझं जेजू महिमा, तुझं जेजू नामान, तुझं जेजू हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या काकुळतीसून भोग जाल्ले आमी सर्व ह्या घडये आमी आमकांच सम्यांक समर्पण दिवया. आमचें जिवीतच आमी सम्या खातीर भेटोवन दिवया. सदांच सम्यांची सोदना करूंक, सर्गेचें राज आमी सोदूंक, देवाची मोगाळ भुरगीं आमी जावंक, जेजून जोड दिल्ली ती सडवण आमी आमची करूंक, ताच्या कृपेंत आमी सदांच रावूंक, ताच्या मोगांत आमी सदांच जियोंक, देवाच्या उतरा प्रकार आमी जियोंक, देवाच्या उतरान आमचें जिवीत सोबोवंक आमकांच आमी समर्पण दिवया. ताची काकुळत आमी जोडलां आसता. ह्या घडये आमी सर्व ताची कृपा आमी आमची करून घेवया. मगच्या भवनो आनी भयणीनो, देव आमचो मोग करता. ताच्या परिमीत मोगान ताणें आमचेर दया दाखयला, ताणें आमकां बक्षिला आनी ह्या घडये तो आमकां कृपेन भरता. ताच्या कृपेन सदांच रावोंक दृढ निचेव आमी करया. ताच्या कृपेच्या बळवंत, ताच्या कृपेन आमी बळवंत जावया आनी बरें जिवीत आमी जियोंक. बरें आसलें सदांच आमी विंचोंक, वायट आसलें सर्व आमी सांडोवंक, कृपेचें जिवीत, फळादीकपणाचें जिवीत आमी आमचें करूंक आमकांच आमी समर्पण दिवया. मोगळा जेजू, म्हज्या सम्या, म्हज्या देवा, हांव म्हाकांच तुका समर्पण दिता. म्हजें जिवीत हांव तुका भेटोवन दिता. तुजी खुशी म्हजे थंय जावं, तुजें राज म्हजे थंय सदांच चलोवं. समर्पण दिता म्हजो वावर, म्हजें काम, म्हजें मिसांव, ह्या सर्वांती तुजी खुशी जावं, तुजें योजन संपूर्ण जावं. समर्पण दिता सम्या म्हजें कुटाम, म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भावा भयणींक, सर्व म्हज्या कुटुंबादारांक राख आनी सांबाळ तांकां. सर्व वायटा विघ्नांतलें तूं निवार, पिडे शिड्यांतले अवघडांतले अनवरांतलें तूं तांकां निवार. सम्या आमच्या कुटुंबान सदां तुजी खुशी जावं, तुजें राज चलोवं, तुजें योजन आमच्या कुटुंबांत सदांच संपूर्ण जावं. समर्पण दिवया आमी विविध पिडेन कश्टांच्या सर्व लोकां पासोत, सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पासोत. मोगळा जेजू, तुज्या कृपेचो हात तूं तांचेर दवर आनी तांकां तूं आपड आनी गूण कर. तांचे मुखांतर तुजी महिमा परगट जावं. समर्पण दिता सम्या कामांच्या सोदण्यार आसच्या हर एका लोकां पासोत. जायतो लोक आज झुजा वरवीं काम नासतना आसा, कामांच्या सोदण्यार आसा. जायते युवजण आज निराशी जाल्यात, उंचलें शिकापटीं शिकल्यांत, पूण काम ना, जोड ना, फुडार ना म्हणून तांकां भोगता निराशी जावन आसात. मोगळा जेजू, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर तांचें कुटाम तांणी पोसूंक, तांचो दिसपडतो ग्रास तांणी जडोवंक, तांकां जाय आसचें बरें काम तूं फावो कर. तांचेर दयाळ जा. समर्पण दिता सम्या सर्व काजारी जोड्यांक,
तांचो काजारी बेसत आनी सांबाळूंक, मोगान आनी विश्वासपणान जियोंक, मानान आनी गौरवान लेखोंक, बरें कुटाम रोपीत करूंक तांकां तुज्या कृपेन बरें. तांचे थंय आसच्या सर्व समस्यांक परिहार लाभय. राग आनी मनस्ताप तांचे तावन पयस कर. बोगसणे आनी शांती समाधान तूं तांकां फावो कर. समर्पण दिता सोमया भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशेवन आनी मागोवन आसच्या सर्व काजारी जोड्यांक तांचेर तुजो कृपेचो आशिर्वाद घाल. तांचे थंय आसचें तें उणेपण तुज्या कृपेन तूं मोगान भरती कर. तांच्या मोगाचें फळ तांकां फावो कर. तुजी खुशी तांचे थंय जावो, तुजी महिमा तांचे थंय प्रगट जावो. समर्पण दिता सोमया सैरीक सोदून आसच्या हर एका येवजणांक तांकां तुवें रचल्ली, येवजिल्ली आनी तांकां फावो जाल्ली जिण्ये संगतीन तूं फावो कर. लग्नाचो सक्रामेंत जोडोवंक आनी तांचेंच कुटाम ताणें रोपीत करूंक तांच्या कुमकेक पावो. तुजें योजन तांचे थंय संपूर्ण जावो. मुगेच्या भवनो आनी भयणीनो समर्पण दिवया आमी सर्व आमच्या युवजनांक. मोगळा जेजू सर्व युवजनांक तुका समर्पण दिता. प्रत्येक जावन जंतर मंतरांत भाग घेवन तांच्या हक्कां खातीर आमच्या देशांत बरें शिक्षण वेवस्था मागोवन सरकारा थंय मागोवन आसात, विनंती करून आसात. त्या सर्व युवजनांक सोमया तूं राख आनी सांबाळ. तांचें कुटाम सांडून त्या रस्त्यार त्या हर एका दिसा आनी राती सदान 25 दिसां तावन त्या मार्गार आसून ती तांच्या हक्कां खातीर ती मागोवन आसात. बऱ्या वेवस्था खातीर ती मागोवन आसात. बरें शिक्षण जोडच्या खातीर, बऱ्या फुडारा खातीर ती मागोवन आसात. मोगळा जेजू तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांच्या गरजांक तूं पावो. सर्व रितीनी ताणीं शांती समाधानान तांच्या हक्कां खातीर ताणीं मागता आसतना हेर सर्व दुस्मानांतलें तूं तांकां राख आनी सांबाळ. कालच्या दिसा जायते युवजण घायेल्यात, जायते जण कश्टार पडल्यात. सोमया तुजी दया दाखय. तशेंच आमी मागता सर्व आमच्या राजकीय मुखेलां पासत तांचें मत उजवाडाय सोमया. युवजनाचो ताळो तांणी आयकून तांकां बरो फुडार रोपीत करूंक, बरी योजना तांणी मांडून हाडूंक आनी सर्व रितीन देशाच्या उदरगते खातीर, हर एका व्यक्तीच्या उदरगते खातीर तांचे मनस्ताप आनी मनभेद तांणी सर्व पयस करून जात कात खेळ म्हणून लेखीन नासतना सर्व रितीन सर्वांच्या बरेपणा खातीर तांणी जियोंक, सर्व अन्याय अनेत ताणें सांडोवंक, स्वता खातीर ताणें जियोंक, स्वता खातीर ताणें झुजोवंक जायशें बरें मौन तूं तांकां फावो कर सोमया. तांच्या जिणयांचें तांचें मौन परिवर्तन कर सोमया. घट काळीज मोवाळाय सोमया. सर्व तांचो स्वार्थ ताणें सांडोवंक, बरेपणा खातीर ताणें वावरूंक, देश बरो जावंक, समाज बरी जावंक, हेरांनी बरें जावंक असलें चिंताप तांचें तें आटय सोमया. ही सर्व तेसाव आमी मागणी आमी सोमया मुखार आमी समर्पण दिता आसतना आमकांच आमी समर्पण दिवया. सर्व आमच्या खासगी गरजां पासत जें कितें आमच्या काळजाच्या गुणांत आसच्या आशा अत्रेग, जें कितें आमी मागोवंक आयल्या, जें कितें दूख आसा, जें कितें बेजाराय आसा, ती सर्व सोम्याक समर्पण दिवया. आनी सोम्याचें आमचो भावार्थ खंयचो न्हू, सोम्याचें आशिर्वाद जोडोवंक आमी आयते जावया. Hallelujah.
हे देवा विचे सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Agivon Padre Pio Baba प्रकाश बरी Krista सारख्या आमचे पासत माग बाबा सजात आमी देखील तुझ्या आशिषीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत चढलोय. फ्रांसिस्का स्पिरितान जियेम सदा उर्साचो कुरो चढलोय. भाग्यवान पाद्री पियो बाबा प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमची पासत माग बाबा सजात आमी देखील तुझ्या क्रिस्ताचे कष्टे कुडी वावून देवाची वळख दिली. मागण्यांत प्राचितान जेजूक वेंगून शांतीचे हाते चालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बाबा सजात आमी देखील तुझ्या संपियो आमापाचो विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कापुचीन याजक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग्य फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें हांव अत्रेगून मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशादी तशा आता सदा सर्वदा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशादी तशा आता सदा सर्वदा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशादी तशा आता सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्या सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आबळे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळचें कर. सर्व आमच्या त्या सवां खातीर आमी मागया. सांपाद्रे पियो लागीं विनंती करया. जेजू लागीं विनंती कर बापा तावन आमकां सर्व फावो जाल्लें मेळोवंक हांगासर आसची स्थिती सर्व त्या सवा सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन आमी मागया. जायत्या जाणांनी बरी भलायकी मेळोवंक जायत्या समस्यांत आसल्यांक समस्ये परिहार लाभोवंक जायत्या जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक बरें काम मेळोवंक जायत्या जाणांनी मागणें विचारलें आसा. ते सर्व मागण्यांत देवाची खुशीच जावं पाद्रे पियो आमा पासो विनंती करून दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे सुकल्या बक्षितां तशें आमची
पदकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री भितर तूं सुदैवन सदैव फळ तुझे गुसचे जेसू देवाचे मे आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापा कने पुता कने पवित्र आत्म्या तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र कर्ज तुझे राव पत्यता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन तुजे नवी मागता ते म्हाका फावो कर आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू देवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापा कने पुता कने पवित्र आत्म्या तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळज तुजेर हांव पातयेता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराची नात आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू देवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापा कने पुता कने पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळज तुजेर हांव पातयेता ये जेजूच्या भोव पवित्र काळज कश्टांतल्या थंय दया दाखय नासता रावचें तुका साथ दिय आमचेर निर्भाग्य पातक्यांचे तुजी काकुळट दाखय तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरयेच्या दुखेस्त आनी दुलोभी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय नमान रणिये काकुळतेचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी ओलो मारता आनी प्रदेशी वेची बाळका ह्या दुखाच्या कोणाक आसता अस्कार सोन आमी तुका आराधना करता तर तूं आमचे शिकाय तुजे काकुळतेचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या प्रदेशी उपरांत तुज्या कुशीचे सदैव फळ जेजू तुमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोभी आमकारी मरिये सांजोजे जेजूच्या पोसक्या बापा विनंती कर सांपियो क्लदेन सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या सांपियो आवय बापाय खालतोस जावन जियेल्या सांपियो कष्टान वरान तिरसन सांबाळलेल्या सांपियो फ्रांसीस असीच्या पटला उदरा सांपियो कापुचीन वर्दींच्या अलंकारा सांपियो सोम्यांच्या पाशवांच्या गया नेटयलेल्या सांपियो युक्रिस्त ते भक्तीन भरलेल्या सांपियो कुमसरच्या सक्रमेंता मुखांतर बापाची काकुळट दाखयल्या सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श सांपियो मागण्यांत थिरसन सांबाळलेल्या सांपियो तुझ्या शांतीपणान खालतो जाल्ल्या सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या सांपियो आत्म्याच्या बचावे खातीर वावरल्या सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायज सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवोश सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा सांपियो आमा पासो विनंती कर प्रार्थोया हे देवा तुझ्या सेवका सांपियो समर्पित जिनिये कापोणे देव
विविध कृपे देण्याने भरलोय आणि भगवान फ्रांसीस असेच्या शेतान क्रिस्तचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांती रसणेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुजे कृपे देण्यानी भर म्हणून आमी मागतां. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. काळजा मनात एक सांगावता एक मोठा जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तान पोशी सांग बरों हारातली तान परगडतेल्या तुझी गिरवी तुवें आमकां विसलाय इश्ट म्हणून आपयलाय देवी जिवान भरलाय बाबातान एकवटायलाय काळजा मनान एक जावन बाबातान एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुझे तान पोशी जावन बरों हारातली तान परगडतेल्या तुझी गिरवी. ह्या मिसाक ते सवाय हे परी आसात. परगामी सावन दिता डॅनी डिसोजा ताच्या 50व्या जल्मा दिसा संदर्भी जेरोम आनी रोसलेन डिसोच्या आत्म्या पासो मिसिता सायबेल डिसोजा अल्फोन्स आनी आलिस डिसोच्या आत्म्या पासो शर्मिला डिसोजा हरोन लेस्टर डिसोच्या आत्म्या पासो तो बेनेडिक्टा डिसोजा MBBS पास जाल्ल्या पासो तो अर्गामी सावन दिता डॉक्टर रोशन अविनाश संतोष पिरेच्या आत्म्याक 4थ्या वर्साचो उगडास जावन आसा आनी मिसिता मेबल पेरेरा आनी कुटाम साम पाद्रे पियोच्या मनांक वैयक्तीक तेसावा पासो तो मिसिता ओलिंडा सिक्वेरा साम फ्रांसीस असिसी करगामी साम पाद्रे पियो करगामी सावन दिता सूरज डायना लोबो चार्ल्स तावरोच्या आत्म्या पासोत मिसिता आना ठाकूर आनी तशेंच बऱ्या भलायके पासोत मिसिता विना सिसिलिया सेरावो पास्कल वसूच्या आत्म्या पासो मिसिता फ्रांसीस पिंटो आनी कोटाम आनी तशेंच दुवेचें काजार बऱ्या तरान जावंक बेगीनच जावं सेटलमेंट जावंक मिसिता बी डेसा आनी कोटाम आनी तशेंच ह्या मिसा वेळा प्रत्येक जावन माग्या डॉक्टर रोशना बसोत आयच्या दिसा ताणें वोंड्यो स्पॉन्सर केल्ले जावन आसात. देव ताका आनी ताच्या कुटुंबांक सर्व बेसांवांनी बरोवन दी आनी ह्या तेसावांक बसोत आमी मागता आसतना आमच्या खासगी तेसावां खातीर मागोवंक ह्या मिसा वेळी आमी उगडास दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आज मरी मगदलेनचें फेस्त आमी आचरण करता. तेजे ताव न्हू आमी जायतीं लिसांवां आमी शिकयत पूण एक लिसांव जावन आसा आमी पातकी जावंक पुरो पूण देवाची काकूळत अपरिमीत जावन आसा. आनी जर देव आपली काकूळत दाखयता तर खंडीत जावन त्या काकूळतीचो अनुभव जोडले आमी सर्व
देवाची सदांच सोदना आमी करतले आहो. देवाक आमी सदांच सोदून वेतले हांव. ताच्या मोगाक प्रतिमोग आमी दितले हांव. आनी त्या पासून आमी जायते पावटी आमी चुकोवन पडले हांव. संवसाराच्या आकर्शणा वरवीं विविध रितीन पातकांत पडले हांव. आनी त्या पासून देवाचें बोगसणें आमी मागया. सर्व आमचीं पातकां वळखून घेवन आमी सर्व संगता म्हणया. हांव पातकी सर्पदेदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसरून सांगता. मनान चिंतून तनान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदेदार देव आमची काकुळत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. मोगळ बापा आपल्या शिसा पास्काच्या संतोषाची बरी खबर दिवं तुझ्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदी मरिये मगदलेनाक वेंचले. जेजू आजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिच्या विनवणेन आमकांय उर्बादी आनी तिच्या महिमेच्या रसांत ताका पळयोवन आमी दादोशी जायशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता
आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. गितांतले गीत पुस्तकांतले वाचप. वकाल अशें म्हणटा, ताजो म्हजो आत्मो मोग करता, ताका हांवें राती म्हजे खातीर सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. देखून हांव उठतेली शारान भोंवतेली. ताजो म्हजो आत्मो मोग करता, ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौक्यांनी सोदतेली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. शारांत पारोकन आसलेले पारेगार म्हाका भेटले. ताजो म्हजो आत्मो मोग करता, ताका तुमी देखला. हांव तांकां थंय सोडून गेली. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता, तो म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतार हें. देवाचें वडुपकार. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा तूंच म्हजो देव, तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, उदक नातलेले सुके धरणी बरी. म्हजी कूड तुका ताणेता. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरा तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशिता. तुज्या मोगाचो अणभव जिवा प्रासरीत. म्हजी वोट तुजी महिमा वर्णिता. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे म्हजे चिनये हांव तुका वाकणतलो. तुजे नांव कान हात जोडतलो. परवणेच्या जेवणा बरी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोषाच्या ताळ्यान म्हजे वण तुका वंदितले. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सांग तूं आमकां मोरये, वाटेन तुवें कितें देखलो हांवें कोण तो भुगतो. देखलो वैभव पुनर्जीवन जाल्ल्यासो. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्थ महिमा तुका सौम्या आयतरा फांत्या फरार उजवाडचे आदे मागदलाची मरी फोंडा सरशी आयली थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली हेणें मरी फोंडा भायर रावून रडताली रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तीर्ण पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसून आसलेले तिणें देखले ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडताय तिणें जाप दिली कित्या म्हळ्यार म्हज्या सोमयांक ताणीं काण्ण व्हेला ताका ताणीं खंय दवरला म्हण हांव नेना इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो पूण तो जेजू म्हण तिका कळ्ळें ना बाये तूं कित्याक रडताय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें तो माली म्हण लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली सायबा तुवें ताका काण्ण व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग हांव ताका व्हरून वेतां तितल्यार जेजू तिका मरिये म्हणालो ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली रब्बोनी जुदेवांच्या भाशेंत तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हण अर्थ जेजू तिका सांगे लागलो म्हाका तूं धर्न रावा नाका हांव येदोळो बापा सरशीं चडोवन वचोंक ना पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव चडोवन वेतां म्हणून तांकां सांग मागदलाच्या मरयेन वचून आपणे सोमयांक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हण शिसांक कळयलें देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आज मरी मगदलेंचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मरी मगदलेन कित्याक जेजूचो तितलो मोग करूंक शकली कित्याक ती जेजूचो तितलो मोग करता कित्या पासून जावयेत मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो जर मरी मगदलेन जेजूचो इतलो मोग करता तर ताका जावन आसा जेजूनचो दिल्ली ती जाप जावन आसा सिमयांच्या घरा जेजूक जेवणाक आपयल्या वेळार थंयसर ती येवन ताच्या पांयांक ती तेलान मागता केंसान पुसता आनी अशें थंयसर जेजून सांगची ती वपार जावन आसा सिमांक थंयसर सांगता सिमांव चिंत्या दोग जाण रिणकार आसात एकल्यान 50 रुपये आनी एकल्यान 500 रुपये घेतल्यात आनी तवड तांचे लागीं 5 रुपये दिल्ल्या की 5 रुपये दिवंक गत ना 500 रुपये घेतल्या की 500 रुपये पाटींक दिवचे ती गत ना आनी ह्या वेळार तो रिणकार थंयसर जें कोणा लागीं ताणें रीण घेतलें तो येवन तांकां सांगता तुमच्या सर्वांचें रीण हांव माफ करतां आनी तो वळू जेजू थंयसर सिमांक सवाल करून विचारता त्या दोगां पैकी कोण ताचो चड मोग करूंक शकता कोण चड मोग करतलो 5 रुपयेचें माफ केल्ल्यान वा 500 रुपये माफ केल्ल्याचें जें कोणाचें चड मोल थंयसर माफ जालें तो चड मोग करूंक शकता आनी अशें मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो मरी मगदलेनान जेजूचो कित्याक तितलो मोग केलो आनी आमी जाणा आसाव मरी मगदलेनाक देंवसर 7 देंवसरां तावन सुडका जेजून दिल्लें जावन आसा ती एक पातकी स्त्री म्हणून
तिचेर ताणें काकुळत दाखयली. ह्या काकुळतीचो अनभोग तिणें जोडुल्लो आनी चड पातकां तिचें थंय आसलेंच. देवाची दैवीक काकुळत जेजून थंयसर दाखयली आनी त्या काकुळतीचो अनभोग जावन मरी मागदलेन सर्वां प्रास चड मोग करूंक शकले. आनी त्या काकुळतीचो अनभोग जोडून सोम्यांची सदनां तिणें केल्ल्याक तिका मेळिल्लें तें प्रतिफळ कितें जावन आसा, तिका लाभलें तें फळ कितें जावन आसा. जेजू जिवंत जावन कोणाक भेटता. पयलें भेट करता मरी मागदलेनाक. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, गेल्या त्या आयतारा दिसा आमी वाचले ती सुवार्थेचेर आमी नियाळ केल्लो जावन आसा. ती ओपार जावन आसा गोवांचे गोव आनी नेर. आनी थंयसर गोव ओंपुल्लो. थंयसर कितें पळयता, रात दुस्मान येवन नेर येवन ओंपता आनी थंयसर वायटीय चड आनी चड चडटा. आनी अशें तवळ ते पळयल्ले सांगतात आमी ही नेर हुमटून काण्ण उडोवचे वे म्हूण विचारल्या वेळार जेजू थंयसर तो धनी सांगता नाका, तांकां तांचेर सोंसणीकाय घेया. आनी अशें थंयसर सोंसणीकायेन नेर आनी तशें गोव थंयसर वाडोवन येता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एका नियाळाचेर हांवें वाचलें जावन आसा आनी त्या नियाळांत दिल्लें तें नियाळ असो जावन आसा. नेरिये देवाच्या सोंसणीकाये वरवीं, देवाच्या मोगा वरवीं, देवाच्या काकुळती वरवीं तें गोव जावन फळादीक जावंक शकता. खंडीत जावन मनशा दृश्टेन आमी पळयता तर गोव तो गोवूंच, नेर ती नेरच. नेर गोव जावंक जायना, गोव नेर जावंक जायना. पूण हांगासर देवाच्या दृश्टेन, देवाच्या काकुळती वरवीं, देवाच्या कृपे वरवीं एकलो पातकी घतकी मनीस भगेवंत जावंक शकता. आनी ती जावन आसा देवाची काकुळत, देवाचो मोग, देवाची कृपा. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरी मागदलेनान देवाच्या काकुळतीचो अनभोग केलो. त्या मोगाक प्रतिमोग तिणें दाखयलें. देवाची सोदना तिणें सदांच केली. जेजूक ती सोदून गेली. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमचेर दया दाखयला, काकुळ दाखयला. त्या काकुळतीचो अनभोग आमी सदांच जोडन आमचे सर्व पातकां ताणें बक्षिल्लें आसा ताच्या मोगाक प्रतिमोग जावन सोम्यांची सोदना आमी सदांच करया. देवाच्या मोगाक प्रतिमोग आमी दाखोवया आनी मरी मागदलेन आमकां एक देख जावो. पातकी आमी आसांव खरें, पूण देवाची काकुळत मागल्यार काकुळतीचो अनभोग आमकां सदांच जातलो. आनी त्या काकुळतीच्या मोगान बरोवन आमी जिवंत क्रिस्ताच्या मोगाक साक्ष जावया. जिवंत क्रिस्ताक आमी परगट करचें हातेरां जावया. मरी मागदलेन आमचे पासून विनंती करूं. आमेन. संतोष बरितायच्या बोरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वट्या मोगाक तुका, स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. मुडो गोवांचो वायदाकांचो फळ वांपीचो आमच्या कश्टांचो. मुडो गोवांचो वायदाकांचो फळ वांपीचो आमच्या कश्टांचो. स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या नित्य पौर्षदेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा भाग्यवंत मरिये मगदलेनीच्या उगडासाक हो पवित्र यज्ञ आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें खलतेपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा ताका मानली. तशेंच आमचो यज्ञ तुका मानो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदरा आनी ससनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगुण्याच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचें तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सडवणेचो फळ आमकां लाभच्या. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले चुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वोंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेकराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत हें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटुया. जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सडवणीची काळ तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेत सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेश्वराक हे प्रतिमेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिठ पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट करे तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेश सांग तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आमकां मरिये देवाचे मय संगाते भाग्यवन जुजे भाग्यवन दमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां दाळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतले आमकां निवादया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान उतरयतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीं स पदकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. समिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दमदता मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमची सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पळोवना पूण तुज्या उठानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळून. स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजांत राव तूं म्हज्या बन प्रकाशांत ते सर्गीच्या राव म्हजे सांगाता. स्वागत जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजांत राव तूं म्हज्या बन प्रकाशांत ते सर्गीच्या राव म्हजे सांगाता. स्वीकार करूं ह्या काळजांत म्हज्या अंत्रेगांत रावता सौम्या तुका. काळजांत तूं ये म्हूण मागता सौम्या देव
प्रकाशात ते सर्गीच्या रामोचे सांगाता मोडो सोम्या तुझी विधिवसो वन्या मोगान तोच करताय मोजो तुका सेवसो तुझी येतलो तुझे थंय रावतलो स्वागत जेसू स्वागत तुका दुर्बोड्या काळजान राव तूं म्हज्या बर प्रकाशात ते सर्गीच्या राव म्हजे सांगाता स्वागत जेसू स्वागत तुका दुर्बोड्या काळजान राव तूं म्हज्या बर प्रकाशात ते सर्गीच्या राव म्हजे सांगाता प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुमयांच्या मोगान पेडय. भगवंत मरिया मगदलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत थीर रावली तशेंच आमी मोरा पर्यंत ताका मोगान विश्वासी रावूंक आमकां करपा दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या संदेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार पुंड्याचेर आशिर्वाद सुमयांचे नावी आमचो आधार. ताणे रचला सर्गानी संसार सुमया दयेन आयक म्हजे मागणे. आनी आमची बोब तुजेशी पावोन दी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो मोगळा बापा आमचेर तुवें सांपाद्र पिवच्या विनवणेन वतल्या सर्व कुरपे देण्या पासोत आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजतात आनी मनशांक दादोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या वंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वंडे स्विकार करतले आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बरी भलायकी घटाय आनी पोशण मेळो. हे स्विकार केल्ले आमच्या जिवनांतली सर्व पिडाशिडा गूण जावं. हे मागणें आमी भोवतीर भवार्थान सांपाद्र पियोच्या विनवणेन मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूचे नवे. दुर्बोड्या पावनाच्या पोरदायचा दैवी प्रकाशाच्या येसंद्रा नामान तुका पियो बापा गायिल्ल्या काळजाच्या तूं वयचा दुर्बोड्या पावनाच्या पोरदायचा दैवी प्रकाशाच्या येसंद्रा नामान तुका पियो बापा राजिताचो संस्कार दिवन लाखो लोकांक बचाव केले क्रिस्ताचे गाय कुडीर घेवन आल्ताराच्या मानार
काळजाच्या तू वैजा तर बोळ्या पावडाच्या ओढायचा दैवी प्रकाशाच्या येसंद्र नामा तुका प्रियो बापा मोगाळ पुता सोवे आव्हान मुरी आशीर्वाद San Padre Pio, आम्हा पसरत विनंती कर बगेन कुसाचे कृपेन नेवरांका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.